तिच्या सायडीन एक व्हडलो डोंगर आहा, तो सायडींतल्यान तिथे एक लँडस्लायड जाली बारीकशी आणि ते डॅमेज आमची फादराची गॅरेज जी आहा चर्चीची, जे भितर फादराची गाडी आसली ती डॅमेज जाली ती तुमकां आतां दिसता. सो हे अशें पावसान ही फर्स्ट टायम अशी केस जाला अशें आमकां तरी नजरेक येता. आमच्या सायडींतल्यान आनी गांवचे खूब जाण हांगासर जमलेले आसात. जाता तशी मदत आमी एट फर्स्ट इन्स्टंट करपाक सोदता. चर्च ही सगळी म्हटल्यार एक आमची सगळ्यांची प्रे करपाची गजाल आणि सगळे जाण हांगासर मोठ्या संख्येन जमता. हे फुडें अशे गजाली जावपाक नाका म्हणून हांगासर एक व्हडली रिटेनिंग वॉलाची व्हडली गरज आसा बेजिकली. सो आमी जाता तितल्या बेगीन गव्हर्मेंटा कडेन ती मदत मागता आणि आमच्या सायडींतल्यान जाता तितल्या बेगीन प्रोसेस करून रिटेनिंग वॉलाची खरंच गरज आहा. कित्याक तुमी जर हांगासर पळयलें जाल्यार फुडें आनी अशे इन्सिडंसीस जावंक शकता. सो ते अवॉयड करपा खातीर जी प्रिकॉशनरी मेजर्स घेवपाक जाय ते आमी बेगितल्या बेगीन घेतले. सकाळीं हांव उठून म्हाजे सोवांक पळयलें जाल्यार जायते गुन्हे पडलेले पडपाक आनी 4 डॅमेज जाल्लो आहा आनी बाकी शेड गेलो आहा गॅरेज. हिंगा आमच्यो इगोर्जेच्यो वस्तू आसा लायक मिसाल मारपाच्यो वस्तू आनी सम इम्पॉर्टंट थिंग्स त्यो डॅमेज जाल्ल्यो आसा आनी फुडाराक कितें रिस्क आहा